पोरा मुखारी ताका दिन वाचुया तो धीर घडप आमचे दारोण ताका वखाणुया आखी प्रीतून सगळो संसार ताच्या हातांत आसा उंचूच पर्वत कोलकोल दर्ये ताणेच घडून हाडल्या सर्वेच पोरा मुखारी ताका दिन वाचुया तो धीर घडप आमचे दारोण ताका वखाणुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समय येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्ता सवे म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आज आमच्या नोवेनाचो 5वो दीस आनी ह्या 5व्या दिसा विशेष बरी नोवेनाच्या वेळार आमी नियाळ करतला. आमचे जे मुनियारी आसात, याज्ञीक आसात, याजक आसात, धर्म भाव भयणी आसात, तर ह्या सगळ्यां पासत आमी मागूंक आनी बेसाचे कायदे पाळूंक ताच्या मदें नवीकरण कशें करूंक जाता म्हणलें आमी आज आयकतले. पूण आमी बलिदानांत आज आमी भाग घेता आसतना आमी केल्या पातकांची आमी उगडास करुया. आमी सर पातकी जावन आसा, तर थोडो वेळ नियाळकार आमचो पातकाचो उगडास करुया आनी देवा कडेन भोगसणी मागया. सगळीं सांगाता म्हणया, हांव पातकी आनी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां सावकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सौम्या सौम्या काकूट को सौम्या सौम्या काकूट को Cristo Cristo काकूट को Cristo Cristo काकूट को सौम्या सौम्या काकूट को सौम्या सौम्या काकूट को. काकूट सदा देवा, आमी भोव अस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्या अस्कोतकायेन आमकां बोळ दी आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता लागीं तो खरो देव तुजे सवय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांत. आमेन. रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. असिरियाच्या रायान होसेयाक धरून बंदेंत घालो. उपरांत ताणें सगळ्या देशाचेर धाड घाली आनी तो समारियाक आयलो. 3 वर्सां पर्यंत ताणें ताका वेडो घालो. होसेयाच्या 9व्या वर्सा असिरियाच्या रायान समारिया स्वाधीन केले. इस्रायलितांक बंदिवाना करून असिरियाच्या वेली आनी तांकां गोजानांतल्या हाबोर न्हंयच्या देगेच्या हाला शहरांत आनी मेदियाच्या शहरांनी वस्तू करूंक दिलें. हें घडलें कित्याक इस्रायलितांनी आपणाक इजिप्ताच्या राया फाराव्याच्या हातांतली सोडयल्ल्या सरस्परा आपल्या देवा विरोध पातक केले
आणि परक्या देवाची पुजा केली. सरेस्परान इस्रायलींची मुकली दावंडायल्यांक राष्ट्राचे रिवाजी रीत तांणी पाळले आनी इस्रायलाच्या रायांनी दिल्ली देख तांणी घेतली. सरेस्परान इस्रायलाक आनी जुदाक आपल्या प्रवाद्या आनी दर्शी उदेशी सत्राय दिल्ली. तुमच्यो खोटो वाटो सांडा आनी म्हजे आदेश आनी नियम हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या आनी म्हज्या सेवका प्रवाद्या मुखांत परगट केल्ल्या धर्मशास्त्राक अनुसरून पाळा. तरी ती म्हजें उतर आयकली नात. बगार सरेस्पर आपल्या देवाचे विस्वास दवरिनातल्या आपल्या पुर्वजां परी धारून जाली. तांणी तांचे नियम ताणें तांच्या पुर्वजां कडेन केल्लो सल्लो आनी तांकां दिल्ली सत्राय ह्या सगळ्याचो तिरस्कार केलो. व्यर्थ मुर्तींची पुजा करून ती व्यर्थ जाली. देखून सरेस्पराचो क्रोध इस्रायलाचेर पेटलो. तांणी तांकां आपले दिश्टीक मुकली पयस दावंडायली आनी जुदाची कुळी मात्र उरली. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. जवाब. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक कान दी सरेस्परा. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक कान दी सरेस्परा. देवा तुवें आमकां सांडून घाली, आमचें बोळ मोड उडयलें. तूं आमचे रागार जालोय, पूण आतां आमचे थंय परत्यान ये. जवाब. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक कान दी सरेस्परा. तुवें धर्म कंपेशी केली आनी ती घडली. आतां ताच्यो फुट्यो सरक्यो कर, ते हालता दलता पळय. तुजे परजेक तुवें कश्ट नश्टांक घाली, तकलेक चडटा तसलो सोरो आमकां वांटून दिलोय. जवाब. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा. देवा आमकां तूं सारकी सांडून घालताय वे. आमच्या पुर्वजां बराबर कित्याक म्हूण तूं आतां भायर सरनाय. आमकां हात दिवन दुस्मानाच्या इजेंतले निवार. कित्याक मनशाचो आदार कित्याकच उपकारना. आमचो जवाब. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा. आमी सगळीं उबे रावया. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें. मनशाच्या काळजांत अत्रेक आनी चिंतना पारकिता तसलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. सांत प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमी नीत करूंक नाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना. कित्याक तुमी नीत करशात तेच तरेन तो तुमची नीत करतलो आनी तुमी जोगशात त्याच मापान तो तुमकां परत जोगतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें कुसकूट तूं कित्याक पळयताय,
आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती फाटी तुका दिश्टी पडना. तुज्या दोळ्यांत एक फाटी आसतना तुज्या बाबाक तूं कसो म्हणयताय, राव तुज्या दोळ्यांतली खुसकूट म्हाका काडून दी. डोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली फाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतली खुसकूट काडूंक तुका निवळ दिश्टीक पडटलें. देवाचें उतार्यें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता सवय म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी, आज ही सुवार्ता आमकां दाखोवन दिता कशें आमी जायतो वेळ दुसऱ्यान केल्ल्या पातकांचो उगडास आमी करता. हो मनीस असो, तो मनीस तसो, ताणें हें पातक केलां, ताणें तें पातक केलां म्हूण आमी जायते फावटी पळयता. पूण जेजू आमकां म्हणटा, पयलें आमी कितें पातक केलां म्हूण पळोवंक जाय. दुसऱ्यांक सांगच्या पयलें हांव कशे भाशेन जियेतां, म्हजें जिवीत कशें आसा तें. म्हजें जिवीत सारकें आसा जाल्यार म्हाका दुसऱ्यांक देख दिवंक जाता. जर हांवूच सारको ना जाल्यार दुसऱ्यांक हांवें कशी देख दिवं येता. कित्याक विशेश परी आमकां देवान रचला. तो जाणा आमी किरकोळ, आमी पातकान सांपडटा. तो दुसऱ्यांचो न्याय करचो कायदो आमचो न्ही, देव न्याय करता. कित्याक तो जाणा मनशाच्या काळजान कितें आसा तें. आज मोगाच्या भावांनी भयणीनो, दुसऱ्याक बोट दाखोवचे पयलें आमी आमच्याच काळजान पळोवया. आमी केल्ल्या तो पातकांचो उगडास करुया. आमी केल्लीं वायट कामां कितें आसात तीं पळोवया. आनी म्हजें जिवीत जर हांव बदलता जाल्यार, म्हजें जिवीत हांव जर नवीकरण करता जाल्यार हो आख्खो संवसार नवो जातलो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सरीसपर मानून घेव. देवा आमच्या सुरंगच्या बापा, मनीस जाल्यार तुज्या एक्याच पुतान आमकार मर्याद थावन जल्म घेताना तिचें आमकारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपल्यान घेतलेल्या मनशा संबाय वरी आमकांय आमच्या पातकांती निवारूंक तो पवित्र करूंक आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तसली जावंक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परते उबारता सर्वे हेस्पोहराक आमच्या देवाक दिहीन वासुया होय असे आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्रपा तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखूंक आमी तुका दिन वासूंक फावो आनी हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आमकां मायेचो भक्तीन आज आमी उगडास करता आनी तिच्या दिन वासनेचें गीत गावन तुजी खणवळाय आमी वाखणता शेकान शेक पृथ्वी विचेर कितलीं वर्तीं तुजी विचमिता सर्वकालीन मनशांथाय कितली अप्रमीत तुजी दयाळाय तुज्या ल्हानवीक चाकरणेचेर खाकळुतेन तुवें नदर घाल्ली आनी असो सोडोनदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखाणतात सरकार तांच्या वाखाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय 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 उत्सर्गी तुका सोय बापा कोरस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरूंक सोंसुंकेच्या आदीं ताणें उंड घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परेन जेवण जातो आसतना काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी पियेयात म्हज्या रक्ताची काळज नव्यान सासणीक कराचें रगत पातकांच्या पक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बावार्थ सुगोट परगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरपता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता तुज्या येण्याक आमी अत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्ती म्हणून उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडवण सोडणीची काळज तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताल्यांक आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सरेस्परा किप्रितमेच्या विस्तार तूं पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑस्वर्ड आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोवय पुनर्जीवनपणाचो बरोसुद्र मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां तूं इश्टाको ते मेल्यांक समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया करून मागता हांव कारमरे देमाय संगाती भाग्यवंत धरून दोत आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्या शेजू वरवीं त्या शिजू संगाता त्या शेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सुमेजू ख्रिस्त्याची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयले नेम रातून आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांती आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुणेदेवी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वरसणो त्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांती सुटय आनी सोर आकांतांती वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थीचे दीस काल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं, तुमचेय सवय आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ही जावन आसा त्या शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारांत तूं सदां हजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकपेटतां. तुज्या चडशिल्लो कोडसरून केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. आस्रोदी देवा लिपूय म्हाका घालून तुज्या पापट्या सावळी. आस्रोदी देवा लिपूय म्हाका घालून तुज्या पापट्या सावळी. तूच मोसो परवसो तुजे रुजपाक येता. दुस्मान वेडो घालता तेन्ना वाटाय म्हाका तारोका. आस्रोदी देवा लिपूय म्हाका घालून तुज्या पापट्या सावळी. आस्रोदी देवा लिपूय म्हाका घालून तुज्या पापट्या सावळी. प्रार्थना. कोणवल्या बापा भाग्यवंत आमकां मारयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. त्याच आमकां मारयेचे देख घेवन तिच्या वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाऱ्याची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी.
हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तोरणी जाणटी सगलो विस्वास दवरून एका ताळ्यान माये उलो माताक प्रार्थून. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमेन. ये पवित्र आत्म्या रोचणारा आनी कृपेची बांदारा बरी खालसा तुझी रोचना ये कोर आमकां तुझी तेंपला. धाड तुझे आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आणि संसाराचे रूपूच तूं नवो करतलो. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कार्तिकायेन आमची पातकां वळखून घेवन देवाचे बोगसडे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता. हांव तुजेर पात येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या बोडान तूं सोर बरो देव देखून आनी आमी तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख धरता. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. मागुया आमचे पाप सायबाच्या येवजोड्या पासत किरीत भाशेन ह्या दिसांनी ही कोरोना व्हायरसची पिडा पयस जावच्याक आनी तेच बरोबर आमी ह्या भुमीची संवसाराची सांबाळ करच्याक. मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. निमान मुरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत जेताय आसा स्त्रे मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांकाळ. आमेन. आमचे मायेक आतां आमी उलो मागता. तुजे आश्रय खाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी.
पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवोट आदाराचे माये तुजे नवोच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हजे काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी मोगाळ माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भगांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसराचो आनी कुंभन्याचो साक्रमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपराद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटिना रावना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आनी मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें तुजो निमाणा संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जोटण कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग सासवड आदाराची बाये. क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोडपोत वेदरा आनी काकुत्सरा देबा जाणें मनशे कुडाक आदार दिवचे पासत निर्मिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी. आमी तुका प्रार्थाव. तिचे मागणे वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. आमेन. विस्वासान देवाक आमी आर्गां दिवया जी देणी देवान आमकां फावो केल्यांत. तेच बरोबर उगडास करूंक जी आमच्यो गरजो आसात सायबणीच्या मजतीन देवान आमकां ती फावो करच्याक. विस्वासान नव्याच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सासवड आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एकाक तुजे माये तुजेर कर म्हजें. हांव आयकता सगळ्यांक तुका आचारिल्ली आश्रय आनी बरवशा पातक्यांच्या. जावं तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गां देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळतीन हो विश्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव स्वतंत्रां म्हज्या सासणाच्या सालासावची कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो. कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण पियेतां पातकाच्या ताळण्यांत तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर उरता उपकार जो मागता तुजे थंय. आनी हांव प्रार्थना मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक हेमकोंड्याच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग.
Naman bari kurpen bodlole सर्वेस्पोर जतायसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुझ्या भुरग्यांपासून माग. नमान बरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जतायसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुझ्या भुरग्यांपासून माग. नमान बरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर जतायसा स्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझं पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी ओ दुष्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असो काळजांच्या माग पडचेपासून त्या शहरातील देवाच्या मुनियरांची विनोद कर. सगळ्या देवाक भेटलेल्या स्त्रियांपासत फावो कर तुझो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुझो शासनाचो आलाशिरो. तुका केले आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखींक दिणी. प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली ही माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजेपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सोदूंक घाल. फोड तुज्या सोडवणेचो जो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. माय माग मोज पासन स्वर्गाने तुझे पयस पण करता मोडकर वड्यान जिनेन खरखस दर्यान. ओ आगवार माय उसरो नारदावन पयसोला मोयमेच्या सांबाळ बुजोय तो बाळाया गोडव्या मोगान तुझ्या. मोगाळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका. सर्गीन सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो म्हाका. भाव भयणीनो, हो आमचे आयज 500 नोवेन आनी आयचो विशय जावन आसा नोरसोणी मुन्यारांची. मुन्यारी कोण? पाद्री भाव. पयले भाव भयणीनो, काल आमी विचार केला लौकीक लेटी, आयज पाद्री भावांची नोरसोणी. आमी पाद्री भाव आमी स्वता आमची नोरसोणी करपाक जाय. कित्याक मोजेसा भाशेन आमी तुमकां वतात फुडें आनी ताका लागून आमचो एक व्हडलो कायदो जाता की आमी पयले नोये जावपाक जाय. जेन्ना आमी नोये जाता तेन्ना भाव भयणीनो आमच्यान तुमकां फुडें व्हरपाक जाता. पयले म्हणल्यार हांव ब्रादर आसतना आमी कॅलकटा गेल्ले आनी कॅलकटा वेतोच आमी मदर ट्रिजाच्या थिंगा जाग्यार आमी काम करतालीं. एक सुमान बोर सगळे काम कोत्तोच आमी थिंगा रावले तांचे बरी. ते पळय हात ते दुयेंस मनशा बरी रावले आमी. आनी मागीर एक सुमान जातोच आमचो पळय इन्चार्ज आसलो फादर पियो म्हूण आसलो, पियो लोबो. ताणें म्हणलें आमकां आमी मदर ट्रिजाचो आशिर्वाद घेवया. तिनाची जिती हाडली आनी ताका लागून आमी ते व्हडले तांचे पयले माळ्यार तिचें कॅलकटा तिचें हें आहा, कितें तें चॅपल आहा. आमी त्या चॅपलान वचून बसले. आमी 18 ब्रादर जाल्ले आनी तो पाद्री आमचे बरोबर. आनी आमी थिंगा वतोच मदर ट्रिजा आयली आमकां दिमेर घातले आनी आमचे बरी मागणे करूंक लागले. मागणे कोत्तोच उबी रावली, आमी उबे रावले आनी मदर ट्रिजान सांगलें हांव तुमकां ब्रादर म्हणाली, हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदता. आमी सांगलें
मदर सांग आमकां कितें तें एडवायस दी आमकां, कित्याक थोड्या वर्सांनी आमी सगळे पाद्री जातले. आनी तिणें म्हणलें, ब्रदर्स, तुमकां तर पाद्री जावपाक जाय जाल्यार भाग्यवंत पाद्री जायात. भाग्यवंत तर जायना तुमची गरज ना. भाव भयणीनो, आमी पाद्री पयले भाग्यवंत जावपाक जाय. कित्याक आमकां पळोवन आमच्या रस्त्यार चलतात तांकांय देव मेळपाक जाय. आमचे मोदे, आमचे पाद्री भावां मोदे, ओतम्या मोदे तो जेजू आहा, आमी जेजू दिवपाक जाता. मोज्याच तो जिवितान जेजू ना, मोज्यान जेजू दिवपाक जायना. आमी मागण्याचे मनीस जावपाक जाय. लोकांक पळोवपाक जाय की आमी पाद्री भाव मागणे कोत्तात. भाव भयणीनो, मागणे हांव खंय शिकला? घरान शिकला. आमी चॉल सिस्टम आमची घरां ल्हान आसतना, आनी आमच्या घरान 7 म्हणल्यार मागणे आसताले. आनी तेन्ना आमच्या बिल्डिंगान एक ब्लॅक एंड व्हायट टीव्ही हाडली. आनी ते थर्सडे म्हणल्यार थर्सडे एक प्रोग्राम आसतालो, चिमाजी आप्पा. ती चिमाजी आप्पा म्हणल्यार ते सारके 7:30 सुरू जाताले एडवर्टिजमेंट, आनी 25 मिनटांचो तो प्रोग्राम. तर आमच्या घरान सारके 7 त्योस पाय माय बसतालीं आनी आमी ते एक भाव फुडें. आनी आमच्या घरान मागणे चलताले. आतां आमचे मागणे अशें, पयले 5 मिस्तेर, ताच्या फाटल्यान मागीर लिटनी जातच मागीर आनी थोडे मागणे, आनी मागीर आवय बापायचे बेसां घेवन आल्ताराचेर हात धरून आमी ते चिमाजी अप्पाक बसून पळयताले. तर हांव म्हज्या बापूयच्या फुडें बसलोलो, आनी तेन्ना ते आमचे बॅनियन आसताले आनी हाफ पॅन्ट. आनी मागीर सुरू करतालो बापूय, माय, व्हडलो भाव दुसरो आनी हांव. त्या दिसा आमचें मातशें कितें लेट जालें, तर मोजेर पडले ते. आनी आमच्या वॉलाचेर एक घोडियाल हाडली. आनी म्हजो वेळ पावतच हांवें ते घोडियालाक पळयलें, आनी फकत 5 मिनटां हा चिमाजी अप्पा सुरू जावपाक. मोजेर पावतोच तो मिस्तेर हांवें तो घडघडायलो. आमच्या बाबा सर्गीच्या थंयच्यान काबार केले. एका 2 मिनटां भितर बापूय फाटल्यान बसलोलो, ताणें एक थापड मारले फाटीचेर म्हज्या, आनी म्हणालो, पोत्तून म्हूण रे. रोडकी येयली, रोडोंक लागलो हांव. आनी पोत्तून म्हणलें ते मिस्तेर. कोत्ता 7:40 जाले. म्हजो कुशीक भाव बसलो, तो म्हाका सांगता, तूं भायर ये, तुका दाखयता. तुका लागून म्हजे चिमाची अप्पा गेली. भाव भयणीनो, त्या दिसा मागण्यांची इम्पॉर्टन्स हांव शिकलो. मागणे भाव भयणीनो आमच्या जिवितान आसपाक जाय. आमी विश्वासी मनीस आसपाक जाय. आमचे मोदे तर म्हजे पाद्री जिवितान तर विश्वास हा, म्हज्यान हो विश्वास आनी भावार तुमकां दिवपाक जाता. हांवूच तर विश्वासी मनीस ना, म्हाकाय विश्वास ना, हांव दुसऱ्यांक कसो विश्वास दितलो? भाव भयणीनो, आमी पाद्री भाव जावपाक जाय सर्विसाचे. आमचे सगळे आमी सोडले, गोराबे सोडले, सगळे सोडले. 16, 15, 15.5 years वर्सां आमी गोर सोडून गेले. कित्याक लागून? तुमची सेवा करपाक. आमी पाद्री भाव सेवा करपाक येयल्यात. भाव भयणीनो, हे जावन आसा आमचें जिवीत. आमच्या पाद्री भावाचो सगळे आयज इग्रोजीक मातेक सगळे आनीक वोकेसांव आसपाक जाय. भाव भयणीनो, आमकां वोकेसांवची गरज. हांव जाय आवय बापायक मागता, आनी भुरगीं जाय आमकां, आनी भुरगीं जाय आमकां. कित्याक भुरगीं आसत जाल्यार ते बाबडे पाद्री आनी माद्री जावपाक वेतेले. आमकां तुमची गरज. आमकां जाय ही भुरगीं, आमकां जाय आनीक पाद्री आनीक माद्री जाय आमकां इगोर्जेन. आमचे पासत मागात. आमी तुमचे पासत मागतात, पूण तुमी आमच्या पासत मागात. आमी मोन्यारी जेजूच्या काळजा भशेन जावपाक जाय. आमी आल्तेर क्रिस्तूस, आमी दुसरे जेजू, आमी जेजू दुसऱ्या दिवपाक जाय. ताका लागून आमच्या पाद्री माद्रींक मागणे करात. विश्वासान आमचे मायेक आमी उलो मारुया.
Bo konwade angwar morie, ugbras dor, kiton tuzo oso, आसरो घेऊन घेऊन धावलो धावलेलो, तुझो आधार मागूंक आणि तुझी मदत सोदूंक गेलेलो तुझ्या हातांतलो आशिर्वाद घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना ह्या परवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येता ही आमकारीची आमकारी माय म्हजी तुज्या सरशेन हांव येता हांव पातकी आनी तूं केस तुजे मुखार उबो रावता हे देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपर्वा करूं नाका पूण तुज्या दया करून ते आयकून घे आनी फळादी कर आमेन आतां आमी जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत आल्तारीचेर दवरता तूं आमचो धोनी आमचो सोडवणदार विस्वासान ताका उलो मारता ताचो आदार आशिर्वाद आमी घेता विश्वासान जेजूक आमी उलो मारुया काकूत सरास सुमे जेजू उगोनीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेले मोगान वजपांच्या आल्तरा वेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मोदें संवसार संभोपर्यान तुजे दोयाल दोळेपणान आमची मोतयां घेणे वयर तुजी सत्या चलय तुजे बोल्या मोगान आमकां शेगुणेची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिस्तांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुज्या थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमे देवस्थानांत सरकार बगोवंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन सगळ्या आमच्या पिडेवंतांचे पासत आतां आमी मागता आमचो आदार सुम्याच्या नवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार वसला सुमी आमचे मागणी आयकून घे आनी म्हज्या रुतान तुजी शिंपाव सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आनी तुज्या आत्म्या थाय प्रार्थुया प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फाबो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनदवत आदारान बागेवून सदांच सांगवर मौर्येच्या निबारूंक ह्या काळाच्या कोंदींतली आनी बगूंक पावूंक सासण दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे भशेन तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता राजवट करता सासणाच्या सासणांक आमेन शाश्वत आदाराचे मायेचे ह्या मागणे वरवीं सोय पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वोट देवू आनी सदांकाळ तोगू आमेन Marie powi चित्रार्थांत दुगडव्यांच्या दोळ्यांनी पळे सासवत आदाराची माये सरपडतोच्या पाया लागीं तुजे वेंगेन बाळोक तुजो आराम तुज्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दूख तुजे माये तुकाच तें हांवें येद्या व्हडत्या साक्रामेंतान सोर पोट
नमस्कार करूया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रीती आदार्या अस्कोत विश्वाक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनोन आनी स्तुती जावं नो मान वर्णो पदवी प्रताप फागो गाजो दी देवना दोगाय तान उपजोन येतोल्या एक सारकी वाकाणी जावं आमेन. प्रार्थया देवा ह्या वचपाच्या साक्रामेंतांत तुज्या कुस्नाचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या पदवी आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणेचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासनांक सदैव जावं देव सदैव जावं ताचें पवित्र नांव सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं ताचें भोव आमोणीक रोगोत सदैव जावं जेजू अवतार वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदैव जावं पवित्र आत्मा बुजवणदार सदैव जावं देवाची वोटमाय भोव भाग्यवंत बरी सदैव जावं तिचे पवित्र आनी निश्कलंक गोड संभव सदैव जावं तिचे अनोद्वंत कुडी आत्म्या सयत सरगार व्हरप सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवर आनी माय सदैव जावं भाग्यवंत जुझे तिचो भोव निर्मळ पोती सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां ताई. माय बोमो माय सुंदरी आधार मागता वादार दी कोता भीड विचित्राक वारी पाव माय पाव प्रतावामी माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी माये पाव दुखी गोदीनी पिडेस्ताक वळवळ्यांनी फाल्यां दीस तांचेर उजवाड भलायकेन संतोष पोतो माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रतावामी यादनिका पामाद्रींक बोयना बाप सायबाक राजोडगिया आमी तांचे पोरकूण गायतल्या सांगाती सुख दी स्वर्गार माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव
sorvoi uschia godini, Mae pau pratawami, Mae pau anganas lolia, Amchi kalza aurdelia, Tangkatu jage mayasria, Raksambal barbitolia, Mae pau tu pawamka, Mae pau tu pawamka, Pau sorvoi uschia godini, Mae pau pratawami.